तकलेर हात दवरलो आनी तेजे कडेन कॉमेस कितें म्हणजे ती आंगठी पळयली, आंगठी दी, सरपळी दी, तेणें तितून काडून दिली आनी 2000 कितें काय 600 रुपया अशें आसले ते घेतले आनी फाटल्या फाटीं मेळलो वाच. भांगार बी गेले. 8 तारखे दीस सकाळी 9:15 टायम आसलेलो. तो थंय आमच्या तोरशा ग्रामपंचायती फुडलो स्टॉप आहा, त्या स्टॉपाचेर पेडण्या जावपाक उबो रावलेलो बशी. तितल्यान एक गाडी येयली, ताका पळोवन ती गाडी थांबयली आनी ताका शंकराचें देवूळ खंय आहा काय विचारलें. तेणें सांगलें उटवे आहा आनी फोंड्या आहा. म्हणटकूच ते म्हणाले तूं देवाक मानता? हय म्हणलो. तो पांयां पड म्हणलो बाबाच्या. तो ड्रायव्हरच आसलेलो तो बाबा म्हणटालो तो, आनी भगवा दिसता ड्रेस आसलो तेजो आनी लिफ्ट सकयल नागडो आसलेलो. म्हणटकूच ताका बुको दिलो, सिंदूर असो बुको दिलो आनी तो आमचे अद्राक्ष आनी तेजे तकलेवर हात दवरून दवरलो, तकलेर हात दवरलो आनी तेजे कडेन कॉमेस कितें म्हणजे ती आंगठी पळयली, आंगठी दी, सरपळी दी, तेणें तितून काडून दिली आनी 2000 कितें काय 600 रुपया अशें आसले ते घेतले आनी फाटल्या फाटीं मेळलो वाच. तर फाटीं वयतना स्टार्ट मारून ती गाडी गेली. मागीर खुबश्या वखदान ताका म्हाका मातशें हितून येयलें, आपटून दागिने काडून दिले. मागीर तेणें तेजो एक फ्रेंड गावलो, तेच्या फाटल्यान ते गेले मालपाक तो मेळ आनी मोपा सायबान तेजो स्टाफ जाता तितलो लक्ष दिवन ह्या साधू तेग्यात पावले आनी तांकां आयज अरेंज केले. हे खरोखरच तेंचे धन्यवाद आनी कौतुक. खरोखर जे इन्सिडंट घडलो 8 तारखेक जवळ जवळ 9:15 आणि आमकां कळटुकच आमी रोकडीच थंय धांव घेतलेली. खरोखर आमचो हायवे तोरशाचो गांव आणि सबंद जे परिसर आहा तो हायवे वरसूनच 3-4 वार्डाचे मनीस हायवे वरसूनच अशे बस स्टॉपार येता आणि अशा प्रकारचो लुटालुटीचो हो प्रसंग जालो. त्याच्या उपरांत सबंद तोरशांत दहशतीचे वातावरण आसलें की अशे प्रकारे लुटालूट जावंक शकता काय. पूण खरोखर आमचो निनाद देवळकर साहेब PI आणि त्याची सगळी टीम यांच्यानी जो सबंद कार्यक्रम 3-4 दिसांत त्या नागा साधू यांचो धरून पर्दाफाश केलो आणि तांकां हांगासर हाडलेले आहा. त्याच्या वरसून खरोखर ह्या पोलीस स्टेशन बरे रितीन काम करता आणि तोरशा पंचायती कडेन हांवय मांडटलो की अशा ह्या सगळ्या स्टाफाचे आणि त्यांच्या टिमीचे पंचायती तर्फे त्यांचो सत्कार आमी एक पुष्पगुच्छ दिवन करचो. हे जे हे जालें वातावरणा उपरांत हांव स्वता थंय गेलो. ताका बरो तरेन उलयलो आनी ताका सारको कॉन्फिडन्सान घेतलो. ताजे कॉन्फिडन्स घेवन ताका तेणें हातीक ताजें एक फिंगर रींग आशिल्लें गोल्ड आनीक गळ्यांत चेन आशिल्ली गोल्डन, ते तेणे दोनी एक पळयले आनीक एक करून ताणें दोनी घेतले ते आनी म्हणून तुजे बॉसान कितले पयशे आहा दी म्हणला. तेणे काडून सगळे 2600 बॉसान ते कॅश आसले ते काडून दिले ताका. हे दिता मागीर तेंच्यांनी ताका तुजें बरें जातलें, फाल्यां तुजें कल्याण जातलें, देव तुका पावतलो, हे करून ताका परत ताका ताणें हे केलो आनी ताका मातसो हिप्नोटायज केलो. आनी ताका ते टायमार कांयच कळुना आनी तो काडले आनी हे गेले. तेजे वांगडा दवरले ते ताका बरें इन्स्टिगेट करताले, ताचेर आनीक घे कितें करून. तरी बरें ताका कांय अशें मारूंक ना, बट ताका ताणें हिप्नोटायज करून ताजे कडेन पयशे तेंच्यांनी काडले आनी गेलो. वता आसतना हे मनिशान आतां हो कंप्लेनर आमचो सूर्यकांत मुकुंद वीर हेणें फक्त ताचो गाडयेचो एक नंबर नोट केलो, दॅट इज 06 आनी GJ म्हणला गुजरात रजिस्ट्रेशन. हे फक्त ताणें आमकां इतकोच क्लू दिलो न्हय की हे गाडयेन तेणें मनीस आमकां अशें टोपी घातले आनी गेलो. मागीर आमी सगळे स्टाफ लागले. आतां आमच्या एरियान मोपा PS एरियान पडटा आपले पत्रादेवी चॅकपोस्ट. सो ते चॅकपोस्टाचेर वचून आमी सगळे जे डिटेल जितले गाडयेचे इनकमींग आवडीन सगळे स्टाफान आमचो लागले. PI आमचो देवूळकर, मागीर वजरकर, हे सगळे ड्युटी ऑफिसर हेंच्यांनी बाकीचे स्टाफ सारके लागून ताजे फूल आमी गाडयेचे तेजे डिटेल्स काडले भायर. गाडयेचे आमकां मातशे रफ नंबर दिसपाक लागलो. तो नंबरा वयल्यान आमी आमची टीम फॉर्म केली इमिजिएटली
आनी तेजे फाटल्यान सारके रिहर्सल लागले. सो हे करता म्हणून आमकां एटलिस्ट एक 4 दीस लागले. एका आमी ट्रेस करता महाराष्ट्रान गेले, मागीर गाडी गुजरातची न्ही, सो गुजरातान गेले. अशें करून मागीर लास्ट आमकां महाराष्ट्रा, गुजरात आनी गोवा बॉर्डराचेर आमकां ती गाडयेचे तेजे डिटेल्स मेळ्ळे. मागीर आमी थोडो पुलिसाचो स्टाफ आसा आमचो, धुळे पुलीस स्टेशन महाराष्ट्रा जे आसा तेंचोय हेल्प घेतलो. तशेंच गांधीनगर गुजरात तेंचोय आमी हेल्प केलो पुलिसाचो. आनी ही गाडी आमी तेचे एसिस्टंसान ही गाडी ट्रेस केली. ट्रेस करून मागीर आमी ते लोकांचे ट्रेस केले, जे कोण यूज करता ते तेजे फाटल्यान एक परत आमकां एक क्लू दिलो न्ही. एक साधूचो फोटो आशिल्लो, बारीक स्टिकर आशिल्लो. सो ते वयल्यान आमी ती गाडी सारकी पिन पॉयंट करून टॅक्निकल सर्वेलन्स आमी सगळे घेतले. आनी जितके आमकां यंत्रणा आसा आमचे एवेलेबल हे डिटेक्शनाक तांकां यूज करून आमी हितूंतले 3 एक्युजाक एरेस्ट केले. तितून मेन एक्यूज आसा हो आमचो नागा साधू आनी वय गांधीनगर गुजरात. आनी हे सगळे आमी धुले पुलीस स्टेशन आसा महाराष्ट्र आनी गुजरात बॉर्डरान रावता ते, थंयच्यान आमी एक टीम करून हाडले. हितूनच्यान मेन काम आमचो सगळे बरें काम केले तो आमचो निनाद देवोलकर PI आनी सागर वजरकर. ताजे वांगडा आमचे पीसी आशिल्ले जयंत गाड, सकाराम घुरे, स्वप्नील मलीक, आस्तिक नायक, रामनाथ सावल देसाय, लक्ष्मण सावल देसाय, ऑल ऑफ मोपा पुलीस स्टेशन. हितून तेंच्यानी सामके 4 दीस लागून तांकां आमी केस आतां ही डिटेक्ट केली. आनी तेजे जे ताणें गोल्ड फिंगरींग, चेन आनी कॅश हे आमी वेरी सून तेजे डिटेक्शन करतले. हे ऑन द वे आसा तेजे. सो तेजें आमी इंट्रोडक्शन तेणें आमकां सांगलां. सो हे आमी एकदम वेरी सून आमी केस फूल डिटेक्ट करतले आनी ते रिकवरी करतले. सर अंदाज रिकवरी केन्ना जातली? आतां तांकां आमी हाडला, तांकां तेंचें इंट्रोडक्शन जातलें. इंट्रोडक्शन मागीर तेंचें खंय दवरला, कोणाक विकला, कितें केलां तें सगळें करून आमी परत टीम आमकां महाराष्ट्रा वचचें पडटलें. थंयच्या वचून ते आमी सगळे रिकवरी करून घेतले. सो वेरी सिंपल. गोल्ड मेडल कितले जाता अमावंट सादारण? हेजो फूल एमावंट आतां आमचो जे चोरी जालो तेजो एमावंट 1,20,000 टोटल Total कॅश धरून. कॅश धरून. सर आता खूप इन्सिडंट जातात असे साधू म्हणा किंवा आणि हेर लोकांक खूप हे करतात. हाचे तुमचे कितें मेसेज लोकांक दिवंक सोदता? हय, लोकांनी मातशें शातूर रावपाचें. अशें कोणाकूय रोखडेच तुमी कॉन्फिडन्सान येवप ना. तुमचे अशे साधू, अशे पाखंडी साधू असे खूब लोक आसा ते फक्त लोकांक टोपी घालपाक. आतां हे साधू म्हणजे हायटॅक साधू जाला. गाडी बी घेवन भोंवता पळय, गाडी बी बरी ही पोलो वॉक्सवॅगनची गाडी आसा ती बरी गाडी घेवन बरी हॅचबॅक गाडी घेवन भोंवता. आतां आनीक लोकांक कसो समज तो एकटो आसा, ताजे कडेन गोल्ड आसा आनी गळ्यान दिसता न्ही तुका ती, सो तितून तेंच्यांनी तांकां सॉफ्ट टार्गेट करप. आतां तेच टायमार पूण बायल मनीस बी आशिल्ली जाल्यार तेकाय तेंच्यांनी अशें टोपी घालपाचें आनी वचपाचें. सो तुम्ही मेसेज कितें लोकांक तुमी मातशें शातूर रावपाचें. अशें रोखडेच तुमी ताका हें करनाका, कोणाचे कॉन्फिडन्सान येवं नाका. तुमी पयलीं व्हेरीफाय करा आनी तुमचें कितें दान धर्म करता, येस तुमकां देवूळ आसा, टेम्पल्स आसा, तितून तुमी ऑफिशियली तांचे वेबसायट ताका तुमी दिया. अशें रात चलते रस्त्यार वयर तुमी अशें कोणाक कांय एंटरटेन करूं नाका. आनी कित्याक तो आनीक समज ताणें कितें मारून बी घेवन गेल्लो, थोड्यांक पावडर मारता, हिप्नोटायज करता. सो तशेंय केल्लें जाल्यार आनीक मातसो केस व्हडली जावपाची. सो अशें जावंक दिवना आमी. इमिजिएटली जाल्या उपरांत आमी पयलीं आदी प्लेस ऑफ सीन पळयलो खंय जाला तो. ताका घेवन गेले आमी कंप्लेंटाक आनी तेजे कडल्यान पयलीं बस स्टॉपार आमी मागीर सायडीचे CCTV चॅक केले. CCTV चॅक करून मागीर आमी जितली इन्फॉर्मेशन मेळटा ती वचून आमी हांगासर आमचे पत्रादेवी आमचो नवो आतां जे CCTV लायले त्या CCTVन आमकां परफेक्ट बरें एक पिक्चर ऑफ व्हेहिकल ताका कंप्लेंटाकच घेवन आमी दाखयलें आनी तेणी आयडेंटिफाय केली. ह्याच बेजाचेर आमी गाडयेक धरूं शकले आनी तेतून आमी टॅक्निकल सर्वेलन्स आमचो माधव म्हणून आसा तेणी बरें काम केलां आमचे क्रायम ब्रांचाचो. सो हे सगळें आमकां एक 2-3 दीस लागले करना आनी मागीर आमची बाकी टीम वचून महाराष्ट्रा धुळे पुलिसांनी आमकां हेल्प केले. सो अशें आमी महाराष्ट्रा पुलीस, आमचे क्रायम ब्रांच टीम आनी आमचे लोकल पुलीस स्टेशन अशें एक जॉयंट हे करून आमी तांकां धरले. वांगडा कंप्लेनराक घेवन गेल्ले तुमी? पयलीं जेन्ना आमी गाडी चॅक करपाक आयडेंटिफाय करपा आसली
ती गाडी करपाक आमी कंप्लेंटाक सर हेंच्यांनी एकूच केस आसा की आनी कितें केस बी केला तेचेर आमी आतां तेंचो एंटीसिडंट मागला आनी आमच्या गोंयान किंवा हेर हेचेर कितें जर केसीस केल्या तेची आमी इन्फॉर्मेशन मागल्या अजून येवंक ना येयल्या उपरांत मागीर आमी तांकां रिमांडाक बी ते घालतले आता सर मोपा पोलीस स्टेशनाच्या हद्दीन जितले गुन्हे झाल्या पळय तेचे सगळे तपास लागल्या काय 100% आमचे डिटेक्शन 100%. थँक्यू सर. थँक्यू